यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर से आता न्ही जावंक लागला दनपाराचो टायम आनी दीस कितें आहाचे ते तुमकां सांगपाची म्हाका गरजूच पडना गायज. म्हणल्यार तुमकां न्ही ऑटोमॅटीक कळटा आसतलें वेदर सॅटर्डे आसतलो ओ वेदर संडे आसतलो. म्हणल्यार त्याच दिसाक हांव घरान आसता न्ही दनपाराच्या टायमार, ताका लागून. तर आज हा सॅटर्डे आनी आतां जावंक लागलाय दनपार आनी न्ही म्हाजें चालू आहा थिंगा रांदप. तर सकाळीं उठलें मातशें सुसेगाद उठलें आनी धाकटें मुट्टें कितें क्लिनींग बिनींग करूंक जाय तें केलें लायक ऑलवेज. आनी फ्रेश बिणी जावन रेडी बिणी जावन तुमच्या सामकार येयला आनी सायड बाय सायड न्ही कुकिंगूय स्टार्ट केलेली गायज. तर आतां तुमकां दाखयता कितें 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 करूंक लागलां तें. ओके, तर चलाय किचनान म्हणटा. तर दाखया म्हणटा आमचे यूट्यूब फॅमिलीक आमचे आजचे सॅटर्डे स्पेशल रांदप. म्हणल्यार गायज हांवें न्ही हिंगा कॉलीफ्लावराची भाजी सोडयलेली आनी ती न्ही आपले फायनल स्टेज. गायज आतां दाखयता कितें जालें जाणा, म्हाजें हे हाचे स्टोरेज ते फूल जालें आनी सडनली न्ही विडियोज बंद जालो. तर आतां म्हाका 2-3 मिनीट तेजे फाटल्यान दिवंक पडले. ते सगळे पयलींचे हे ते हाचे सगळे डिलीट केले, जागो केलो आनी आतां परतून कंटिन्यू केला व्हिडिओ. तर हांव तुमकां न्ही दाखयताली आमची यम्मी कॉलीफ्लावर भाजी. तर से म्हणटा. ओके, तर गायज हांवें सांगलेलें न्ही लास्ट स्टेजीर पावला म्हणून. तर से जाली ती ऑलमोस्ट. ओके, आनी हेका चोळ न्ही म्हाका हालूंक भिरान दिसता. म्हणल्यार सगलें न्ही मोडटाय आनी मोडल्यार मागीर बरें लागना न्ही. ते टॅक्स्चर बरें अशें बरो आसूंक जाय असो, म्हणल्यार वोल असो. ओके, तर अशें आतां वयले वयरूच मातशें न्ही हालयता आनी एका बॉन कोन्न सोडटा. म्हणल्यार जाली ती. जे पोटेटोस न्ही चॅक कोत्ता. से गायज कितले सॉफ्ट आहाय. ओके, तर जाली. तर हांव आनी तेका न्ही हालयना. आनी जर म्हाजे कडेन कोरिएंडर लीव आसता आसलेली न्ही तर हांव हेजेर घालता आसलेलें, पूण कांय नजो. आतां ना जाल्यार अशेंच एडजस्ट करुया आनी बंद करून दवरया. आनी खरें म्हणल्यार न्ही एका फाटल्यान दवरया. म्हणल्यार हेजे वयरूच दवरल्यार न्ही हे गरम आसता आनी 5 मिनीट मुसोन न्ही ते सिजीत आसतलें आनी मागीर चड सॉफ्ट जातली म्हाजी भाजी म्हणून. आनी हिंगा आमचे रायस न्ही हिंगा जावंक लागलाय आनी तितून हा सोराक आडेन. ओके, आनी ते गायज आमची पॉम्फ्रेट फीश जे आमी थिंगा सिटी सेंटरासान हाडलेले आनी एकूच हाडलेली गायज. म्हणल्यार न्ही ते आमी चड हाडूंक वचनाय केन्ना टेस्ट आसता नासता म्हणून न्ही हाडनाय. आतां ह्या फाटी आमी हाडला फर्स्ट टायम. दुसरें नुस्तें ट्राय कोत्ताय पूण हें केन्ना हिंगा येयले उपरांत आमी ट्राय करूंक नाय पॉम्फ्रेट म्हणल्यार सिल्वर पॉम्फ्रेट. तर आज ट्राय करुया म्हणटा आनी जर बरें न्ही कळ्ळें न्ही तर नेक्स्ट टायमसान मागीर हाडपाचें स्टार्ट करुया. तर हांवें कितें चिंतलां जाणा एका ग्रीन मसाला फ्राय करुया म्हणून. तर ताका लागून हांवें मसालो ऑलरेडी प्रिपेर करून दवरलो. म्हणल्यार मसाल्यान तर तुमकां खबरूच आसतलें न्ही ग्रीन मसाल्यान कितें कितें लागता ते बेसीक वस्तू. म्हणल्यार से गायज हितून न्ही हांवें कोरिएंडर लिव्स आनी मागीर ग्रीन चिलीज आनी मागीर आमचे जिंजर गार्लीक आनी थोडेशें जिरें आनी थोडीशी न्ही विनेगर ते घालून बरें वांटलां आमचो ग्रीन मसाला पेस्ट. आनी हेका न्ही आतां लायता पूण तेज्यान पयलीं म्हणल्यार एक 1 hour जालें आसतलें. हांवें हेका न्ही मीठ, टर्मरीक पावडर आनी थोडोसो न्ही लेमन लावन मॅरिनेट करून दवरलेलें. तर आतां तें फर्स्ट मॅरिनेशन जालें. आतां हें सेकंड मॅरिनेशन करुया म्हणटा. कितें करता जाणा एकूच हातीन करूंक पडटलें न्ही म्हणून डायरेक्ट हेजे वयर न्ही घालून सोडटा आनी मागीर हातीन न्ही मसाज दिता तेका. आमच्या पॉम्फ्रेटाक बरें मसाज दिता. ओके, आमचे पॉम्फ्रेटाक न्ही बरें मसाज मेळून दिया म्हणटा. आनी एक कट कोत्ता आसतना न्ही हांवें चिंतीत भायर कितें केलें जाणा हिंगातल्यानूय एक कट मारून सोडलो. एक्चुली म्हाका खाली हिंगा अशेंच कट जाय आसलेले पूण कांय नजो चलता. तर आतां हेका न्ही बरो भरया म्हणटा मसालो. आनी हो मसालोय म्हाजो न्ही मातसो पातोळ असो जाला. मातशें न्ही दाट आसल्यार बरो आसता म्हणल्यार उत्ता न्ही सारको नुस्त्याचे वयर म्हणून. तर एका वयर सकयल करून न्ही बरो लावन घेता. आनी थोडोसो मसालो न्ही गायज हांवें थिंगा भारयला आनी तो कित्याक भारयला तो हांव मागीर सांगता कोत्ता आसतना दाखयतलें. ओके, तर चले हेका न्ही इनफ लायलें. आतां एक 15 मिनिट्स न्ही दवरता हेका. म्हणल्यार हो ग्रीन मसालोय न्ही हेका बरें लागून दी म्हणटा. आनी स्टिफन न्ही स्टिशाक हाडूंक गेला म्हणल्यार सॅटर्डे न्ही तो हाडूंक वयता तेका. तर आतां येतली तेमी थोड्या टायमान. आनी तर चले आतां दवरया आनी 15 मिनिट्साच्या उपरांत मेळया म्हणटा. ओके, अशें गायज केळी न्ही सगळीं पिकूंक लागलाय आनी चड पिकलेली आसल्यार न्ही मागीर कोण खावंक सोदनाय. म्हणल्यार हांवूय खावंक सोदना आनी स्टिफन खाता तेजें टेन्शन ना. पूण हांव आनी दुसरी मनशांनी आमच्या घरान अशी पिकलेली केळी आसल्यार खावंक सोदनाय. म्हणल्यार अशी बरी येलोईश आसल्यार न्ही घट तेन्नाच खाता हांवूय.
ओके नाजाल्यार अशें दोत्ताय हांव कितें चिंतू वांगला जाणा तेजे बरे गुलगुले कोण काडटले म्हणून चेया फाल्यां केल्यार केले नाजाल्यार पल तर हास आमचे आपली बनाना केक कोण खावंक ओके तर यूज जातले तेजें टेंशन ना आयज आजचो न्ही कोट आचे थिंगाच सांगता म्हणलें किचनानूच उबें रावन ओके म्हणल्यार हांवें तुमकां लास्ट ब्लॉगान सांगला न्ही आतां सावन हांव म्हाजे ब्लॉगान ट्राय करतलें की तें एक कोट सांगू म्हणून आनी तेजेर न्ही मातशें 1-2 मिनीट उलोव म्हणून ओके जाता जाल्यार तर आतां सांगता रातचो थॉट ऑफ द डे कितें आहा जाणा डोंट लेट अदर्स टू होल्ड द की टू युअर पीस ऑफ मायंड म्हणल्यार आमी न्ही जायते फाटी कोणें आमकां मातशें कितें अशें वायट सांगल्यार ओ कितेंय अशें वायट केल्यार न्ही आमी तेंचेच चिंतीत रावताय अशें तेणें कितें केलें अशें तेणें कित्याक सांगलें आनी आमचो पीस ऑफ मायंड न्ही आमी घालून सोडटाय खोड्यान ओके तर तशें न्ही करची न्हू म्हणल्यार आमचें पीस ऑफ मायंड आहाचे तेजी चावी आमी आमचेच हातीन दवरूंक जाय ओके दुसऱ्यांच्या हातीन न्हू तेमकां कंट्रोल करूंक न्हू म्हणल्यार अशें आसल्यार न्ही मागीर दुसरी आनी चड एडवांटेज घेतली कित्याक की तेमकां खबर आहा न्ही की हेजी चावी आमच्या हातीन आहा आमी जाय तेन्ना न्ही तेका गुंडोवंक जाता ओके तर तशें करची न्हू म्हणून हे थॉटाचें मिनींग आहा तर आनी हे न्ही हे थॉटाचे युट्यूबर्सांक लागून न्ही चड गरजेचे म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलें न्ही जाय ते युट्यूबर्सांचे कॉमेंट सेक्शनान लोक कितें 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 येवन न्ही सगळे हेट कॉमेंट्स आनी वायट कॉमेंट्स घालताय अननेसेसरिली आनी मागीर न्ही ते तेंचे पीस ऑफ मायंड आहाचे युट्यूबर्सांचे तेंचे न्ही मातशें पिड्यार जाता आनी जातलेंच न्ही एज अ ह्युमन बीन जाताच ओके पूण न्ही आमी कंट्रोल दवरूंक जाय आनी असले कॉमेंट्सांक असले मनशांक न्ही लेट इट गो करूंक जाय तेन्नाच आमचे पीस ऑफ मायंड आहाचे आनी तेजी चावी आहाचे आमच्या हातीनूच उरतली नाजाल्यार तेमच्या हातीन वयतली तसली खबरो आनी बाय गॉड्स ग्रेस न्ही म्हाजी युट्यूब फॅमिली आहाचे ती म्हाका बरी मेळ्ळा म्हणल्यार केन्ना अशें वायट कॉमेंट हेट कॉमेंट न्ही चड कोन्न अशें केन्ना म्हाका मेळूंक ना आज मुसून म्हणल्यार म्हाका आतां 10 months जाले युट्यूबार पूण न्ही केन्ना हांवें अशें इतले बॅड एक्सपिरियन्स केन्ना करूंक ना नाजाल्यार हांवें चेयला जाय ते युट्यूबर्सांचे कॉमेंट सेक्शनान न्ही लोक कितें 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 घालताय आनी एक तुमकां न्ही एक दीस हांव डिस्कस करतलें की हांवें एक कॉमेंट चेयलेलें एक युट्यूबर्साच्या सेक्शनान तर हांव न्ही चिंतलें तुमचे बरोबर न्ही एक दीस ते डिस्कस करतलें म्हणून की हांगासर न्ही असली मनशां आसताय म्हणून ओके आनी बाय गॉड्स ग्रेस म्हाजे युट्यूब कॉमेंट सेक्शन आहाचे आज मुसोर असले लोकांसान न्ही मातशें पयसूच हा ओके आनी फुडेंय अशेंच आसून ती म्हणटा आनी म्हाजी युट्यूब फॅमिली आहाचे ती म्हाका केन्नाय अशें कितें सांगल्यार न्ही म्हाजे बरेक लागून सांगताय म्हणल्यार मोनिका तुवें न्ही आपले व्हिडिओन अशें दाखोवंक जाय तशें दाखोवंक जाय म्हणल्यार म्हाजे लास्ट व्हिडिओनूच एक कॉमेंट येयलेलो की तुवें समोसा हाडलाचे तेजे शॉपाचें नांव दाखोवंक ना तर नांव दाखोवंक जाय तुवें न्ही लास्ट टायम एक पाटी मोमोज खायलेलो ऑन अ हाय स्ट्रीट तर तेन्नाय तुवें न्ही शॉपाचें सारकें नांव दाखोवंक ना तर तशें दाखोवंक जाय तर असले सगळे कॉमेंट्स आहाचे ते हेट कॉमेंट न्हू ते कॉमेंट्स आहाचे ते आमकां गायडींग कॉमेंट आसताय ते आमचे न्ही हे कितें म्हणटाय ते एडवायसींग कॉमेंट आसताय अशें म्हणपाचें आनी असले कॉमेंट आहाचे ऑलवेज वेलकम करूंक जाय म्हणल्यार तेमी न्ही आमचे बरेक लागूनच सांगताय आमकां कितें अशें सोकल घालूंक सांगनाय तर तशें कोण न्ही पॉझिटिवली घेवंक जाय तसले कॉमेंट आनी तेजे वयर न्ही वर्कूय करूंक जाय आनी हांवूय न्ही वर्क करतलें ओके तर तशें आनी गायज तुमी चिंता आसतली न्ही हांव कितलें बडबड बडबड करूंक लागला म्हणून म्हणल्यार कितें जाणा गायज 3 दिसाच्या उपरांत मेळूंक लागला न्ही तुमकां आनी ह्या दिसांनी म्हाजे हे चॅनलाचेर न्ही व्हिडिओ चड पडनाय म्हणल्यार अशें बी पयलीं चड पडनासलेले बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ कॉन्टेंट आनी आतां न्ही आनी मातशें हें उणें जावंक लागलाय हांव ऑब्जर्व करूंक लागला सो तेका लागून न्ही हांव मातशें तुमकां मिसूय कोत्ता म्हणून आज न्ही चड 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 बडबड करूंक लागला गायज ओके आनी तर गायज बडबड बडबड कोत्ता कोत्ता न्ही आमचे हे फीश आसे मॅरिनेट करून दवरला तेजो फ्रायिंगाचो टायमूय जावंक येयलो तर हांवें पॅन चोडयला गॅस कोत्ता ऑन आनी घालता हितून थोडेशें ऑयल तर घालया म्हणटा आनी एका बरें गरम जावंक दिया आनी हो पॅन हाचे म्हाका चड बरो लागता म्हणल्यार न्ही हेजेच वयर आमी न्ही पराठाय भाजताय हेजेच वयर न्ही आमी फिशूय फ्राय कोत्ताय सगळे हेजे वयरूच कोत्ताय म्हणल्यार दुसरे पॅन हाय गायज आमचे कडेन पूण न्ही आमकां होच बरो लागता आनी स्टिफनांकूय न्ही तो सकाळचोच एक पराठा फ्राय कोत्ता तर हेच पॅन घेता तो म्हणल्यार सांगता म्हाका होच पॅन लायक जाता हूंय तो दुसरो न्ही इतले लायक जायना हूंय तर हो पॅन न्ही म्हाका दिसता हांवें आजदासान हाडलेलो अशें म्हाका उगड आसा तर चिंता न्ही असलो आनीक पॅन हाडटा म्हणून म्हणल्यार एकूच पॅनान सगळें करूंक पडटा न्ही तर बावड्याक न्ही हेका चड काम पडटा तर हेजें मातशें काम न्ही हलकें करुया आनी एक न्यू पॅन घेवन या बेगीनूच आनी गेले फाटी हांव आजदान गेलेलें पूण घेवन येवंक ना कांय आतां 2-3 दीस पयलीं गेलेलें पूण कांय घेवन येवंक ना अशें युटेन्सिल्स अशें तर नेक्स्ट टायम चेया तर आतां हे न्ही बरें गरम जावंक दिया म्हणटा आनी मागीर घालुया आमची फीश
आणि हो मसालो हा ते हेजे वयरूच न्ही घालून सोडटा. म्हणल्यार तो मसालो मातसो पातळ जालो न्ही तर तो सारको हेजेर बसना खायना अशें वयसान घालया म्हणटा काय नजो. गाईज गॅस न्ही हांवें स्लो टू मिडियम केला म्हणल्यार स्लो जावन दिया म्हणटा आमची फीश फ्राय ते. आणि वास न्ही बरो सुटला म्हणल्यार ग्रीन मसाला अँड विनेगर तेजो वास न्ही बरो सुटला. आणि आता स्टिफन येतलो न्ही फिशाक घेवन तो पांयां दोत्ता तेसो न्ही घरान सांगतलो ते बरो वास येवंक लागला म्हणून तेजे रिएक्शन हांव कॅप्चर करता जाता जाल्यार. ओके तर गाईज आतां हांवें लायट पेटयला म्हणल्यार न्ही मातसो काळोख जालोलो म्हणल्यार बेगीन काडूंक जाता न्ही ताका लागून. आनी लायट पेटयला आनी म्हाका न्ही हे चेंज करूंक आसलेलें लास्ट ब्लॉगान तुमकां सांगलेलें न्ही हिंगा नॉर्मल टायमार हांव येलो वास दोत्ता नाजाल्यार रेड दोत्ता. तर उगडास येयलो म्हाका सडनली ह्या ब्लॉगान आनी आतां दवरला तुमचे सामका रूस. आनी आतां हेंची वाट चोवंक लागला गायज हांव म्हणल्यार तांकां हांवें फोन केलेलो खंय पावलाय म्हणून. तर पावलाय खंय घरा सावन मातशें पयस आय खंय आतां येतली. आणि ते भायलो वेदर क्लाउडी असो आनी म्हणजे सकाळीं न्ही मातशें वत आसलेले गाईज तर सकाळीं मातसो बरो आसलेलो आनी मागीर सडनली न्ही थंड वारें चलूंक लागले आनी क्लाउडी जालो असो. फिशाचे बरोबर न्ही गाईज म्हणल्यार पांच अशें न्ही ऑले बोंबिलूय हाय म्हणल्यार काल आमी न्ही ऑले बोंबील फ्राय केलेले तर ते न्ही अशें उरलाय पांच अशें की अशें म्हाका इतलें उगडास ना तर ते उरलाय न्ही ते हांव आतां फ्राय करतलें हेजे उपरांत. आनी फिशा आनी फलाक ते दितले म्हणल्यार फलांनी न्ही काल चड खावंक ना ते आनी फिशा तर आतां येतले न्ही आनी तेका ही फीश न्ही ऑले बोंबील फ्राय चड लायक तर तांकां दोगांक खावंक दिया म्हणटा. काय जाता न्ही तुमकां हांव मातशें अशें न्ही टिल्ट करून फ्राय करूं म्हणल्यार सायड वेज जातले ती कच्ची सुट्टेली ना जाल्यार आनी मोदें मोदें भाजून पडटलें आनी सायडीक न्ही मागीर मातशें अशें कच्ची उरूंक हा म्हणून. तर तेका अशें करून न्ही 2 मिनट बरें फ्राय करून घेता. आमी हे फीश घेवंक गेलेली ते हिंगा सिटी सेंटरान तेन्ना न्ही आमकां हे पॉम्फ्रेट घेता न्ही एक गोंयकार मेळ्ळलो म्हणल्यार म्हापसाकार. तर तो सांगूंक म्हणल्यार हांव आनी स्टिफन कोंकणीन उलयतालीं न्ही तर ताका कळ्ळें की आमी न्ही क्रिस्तांव म्हणून. तर न्ही तो विचारूंक लागलो की तुमी गोंयची कितें म्हणून. तर हांवें सांगलें वय हो हाते तो गोंयचो आनी हांव हाते बॉम्बेचें म्हणून. तर तो सांगूंक लागलो की तो न्ही म्हापसाचो आनी सांगतालो की हिंगा न्ही जशे फीश आमचे गोंया आनी बॉम्बे मेळटा ते तशें मेळूंक मुश्कील म्हणून म्हणल्यार टेस्टान. ओके तर हांवें चिंतलें आनी एकलीच नाय म्हणून हिंगा येची चिंतपाची सगल्यांचेच तसलेच हे हा म्हणून म्हणल्यार कंप्लेंट फिशाक घेवन. तर तशें तो तेणेंय न्ही एक बरी अशी मोठी पॉम्फ्रेट घेयलेली तर ताका चोवनूच हांवें घेयलेलें एक्चुली हे म्हणल्यार हांवें चिंतलें हो घेता जाल्यार न्ही बरी आसतली तर आमी चान्स घेया म्हणलें. तर आतां कट्टेले चान्स घेयला तो सारको की ना तो. आनी ते गायज हांवें एका न्ही टर्न केला आनी बरी फ्राय जाला ते एक सायडीची न्ही आमची वाट चोवन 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 न्ही. गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स कशे आहे तुम्ही. आता येयलो म्हणटा आतां वय चेडवाक घेवन येयलो आनी चेडवाचे सगळे बाजारूय घेवन येयला. वयस गायस हांवें तुका सांगलेलें की ना हो कमेंट पास करतलोच म्हणून की बरो वास येवंक लागला पूण आज एणे करूंक ना हे चेडवान केला. आमी दोगांय न्ही सेम सांगलेले जे मम्मी हे करूंक लागला मू पूण तेका लागून तेका वास येयला वय वय वय. आनी चयला फर्स्ट तेणें हे घायले स्टेप आनी सांगूंक लागले बरो वास येवंक लागला म्हणून. तेणें सांगूंक ना जाल्यार एणे सांगलें कित्याक न्ही खरेंच बरो वास सुटला आख्खे घराक. हाव आर यू? गुड. You said hello? You said hello to our YouTube family? You did? Okay, I didn't notice. तर गायज जशें तुमकां विकेंडान दिसताचे तशेंच आमकांय न्ही हे विकेंडानूच दिसता गायज म्हणल्यार वीक डेजान अशें फोनार बी आमचें उलोवप जाता पूण फेस टू फेस आचे ते विकेंडानूच न्ही गो चेडवा. या बरें हा तूं. आनी हे तुज्या हातीन कितें आगो दाडा वॉट यू दाडा त्या सगळ्या कामान हुशार चॉकलेटो बिकलेटो घेवन दिवपाचे कामान आनी चोव हांगलाचे तेजे उलयता म्हणून. कित्याक रे वय कित्याक म्हाजे चेडो आसा हायड कोत्ताय वय वय आय गिव हर. बरी हाय तुमी मस्के लावंक न्ही हे बरें हाय मी दोगांय अमूल बटर लावंक. सेया गायज कितें केला सेया देखून न्ही हांव अशी न्ही किशू बिशू घेवंक सोदना बिकॉज ऑलवेज न्ही तेजे हे सगळे नॉनसेन्स न्ही मागीर चिटकताय म्हाजे गालार. आनी वय बरें हा तूं. तर चले गायज हिंगा सेया चॅकींग जावंक लागला. वय बरें हा तूं कॉलीफ्लावर भाजी रायस एंड आमचे सोरा
आणि आता Wow. तुका हा Wow. होय ओव्हर ऍक्टिंग झाली हा हे टिशा तुझी No. Oh my god. Nice food today. होय I'm excited. गायज हिंगा आईनी आनीक पॅन चोडयला म्हणल्यार हे पॅन आमी चड यूज कोन्नाय नाही पण आता केला कित्याक जाणा आता टायम ना नाजाल्यार हे जाता जाता मुसोर आनी चड टायम हा न्ही सो ताका लागून हिंगा आनी बोंबील फ्राय करूंक घालता म्हणलें तर घालया सो चले हे 5 बोंबील न्ही बरे भाशेन फ्राय करून घेया आनी होय स्लो कर स्लो म्हणल्यार एकदम स्लो करनाका म्हणल्यार मिडियम मातशी दवर तर ते आहे गाईज आणि आमची फीश आता सारखी फ्राय झाली ओके तर काडटा म्हणटा चले तर घालया म्हणटा आमची यमी पॉम्फ्रेट फ्राय आमचे प्लेटीन तर गाईज फीश काडल्या उपरांत न्ही आनी दोन आनी थोडेशें ऑयल घायला आनी आतां कितें करता जाणा तो मसालो हा ते थोडोसो उरलेलो तो घालून सोडटा आणि आमच्या जारानूय कितें मसालो उरला ते तोय घालून सोडटा आणि थोडेशें न्ही हे मसाल्याचे उदीकूय न्ही हितून घालता गाईज ते आणि आतां न्ही हेका बरें फ्राय करून घेता ऑयलान म्हणल्यार हे मसाल्याचे रॉ स्मेल हा ते काडून घेता आनी हेका बरो फ्राय करता जेन्ना मुसोर सायडीसान ऑयल सुटना ते तेन्ना मुसोर वाव ते गाईज बरे क्रिस्पी अशें जालाय ते म्हळ्यार रवा फ्राय आनी म्हणून तर गाय जो मसालो न्ही हांवें बरो भाजून घेयला ते दिसता न्ही तुमकां आनी आतां हांव कितें करता जाणा आमची फीश आसा ही न्ही सारकी उकलता आनी घालता आमच्या मसाल्याचेर ओके सो हेका न्ही आतां एक 2 मिनीट हेचेर जावन घ्या म्हणटा आनी मागीर कोत्ता गॅस बंद आनी एक सायडीक आमचे बोंबील न्ही बरें फ्राय जालाय आनी हिंगा दोगांय बसलाय ते दिसता न्ही म्हाज्या फाटल्यान तुमकां बसलाय केन्ना बडबड काबार जातले आनी आमच्या तोंडान न्ही केन्ना जेवण पडटलें म्हणून तर चलाय गायज हो व्हिडिओ न्ही हिंगाच एंड करुया म्हणटा आनी आजचो आमचो हो यमी फीश फ्राय बोंबील फ्राय पॉम्फ्रेट फ्राय ताजो व्हिडिओ बरें लागला जाल्यार न्ही लायक कराय शेअर कराय आणि आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब कराय आणि हायप कराय म्हणटा आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ टिल देन टेक केअर एंड बाय